नमस्कार, आम्ही केपी आसा आणि केपी तुमकां पळयता फाटल्यान जी बिल्डींग आसा ती डेप्युटी कलेक्टर बिल्डींग आसा। हांगा गव्हर्मेंटाची वेगळी ऑफिसांय आसा आणि ह्या बिल्डिंगेची परिस्थिती जर पळयत जाल्यार आयज जो सायडीचो हें आसा स्ट्रक्चर आसा तो कोसळून सकयल पडलेलो आसा। सायडीक बिल्डिंगे जर पळयत जाल्यार क्रॅक गेल्ले आसा, म्हणटनी ही बिल्डींग जी आसा ही फाटली सायड जी आसा ती धोक्याची जाल्ली आसा। आणि टोटल तुमी सकयल जर पळयत जाल्यार कॉन्क्रीट जे आसा तें कोसळून पडलें, वयलो भागय कोसळ्ळो आसा, सायडीच्यान सगळें डॅमेज जाल्लें आसा। म्हणटनी ह्या डेप्युटी कलेक्टर बिल्डींग जी आसा तेजें इन्स्पेक्शन जावपाक जाय आणि जे डेंजर पोजिशन जे हांगा आसा ते डेंजर पोजिशन खंय तरी थांबोवपाची गरज आसा, कारण मोठी इजा जावपाक जायना हेवूय लक्षांत घेवपाक जाय। कारण रुबी काणकोणा रुबी ज्या पद्दतीन बिल्डींग कोसळ्ळी आणि तेजे नंतर ज्यो बिल्डिंग जर्जर जाल्ल्यो तेजी खंय तरी एक ऑर्डर काडपाक येयली, त्यो ज्यो बिल्डिंग्यो डेंजर पोजिशन आसा त्यो कॉलेप्स करपाच्यो आनी नवीन बिल्डींग उबी करपाची। सेम डेप्युटी कलेक्टर बिल्डींग जी आसा फुडल्यान जरी ती हिरोईन जर दिसली जाल्यार फाटल्यान तेजो जो खरो अर्थ जो आसा, खरो रंग जो आसा तो तुमकां पळोवपाक मेळटा। आनीक जवळ जवळ आमी पळयतात 15-20 मिटर सुमार जो स्लॅब आसा तो कोसळून पडलेलो आसा। म्हणटनीक जर भितर इजा जाला जाल्यार हांगा कामगार जे काम करतात तांकां मार बसपाक शकता, दुर्घटना घडपाक शकता। तेजे खातीर डेप्युटी कलेक्टर बिल्डींग जी केपें आसा ती खंय तरी सुरक्षीत ना ही ह्या वयल्यान दिसून येता। सगळे क्रॅक जी गेले आसा ती क्रॅक तुमकां दिसून येयला, तुमकां दाखयल्ले आसा विज्युअल्सान कशी पद्दतीन क्रॅक गेल्ले आसा। आनी बाकीचो पार्ट जो आसा तो खसोवपाची शक्यता ही वर्तवपाक येयल्ली आसा। म्हणटनी जाता तितले बेगीन डेप्युटी कलेक्टर बिल्डींगेक सरकारान लक्ष दिवचें आणि बिल्डींग जी आसा ती एक तर रिपेर करची ना जाल्यार ती कॉलेप्स तरी करून नवी बिल्डींग उबी करपाची मागणी ही लोकांची आसा। इन गुवाहाटी, उदय देयकर, केपें।